Bogard Bababarino Ais Tisre Noven Novenaco Vishoy Maria Magnanchi Osturi Magne Amcha Jivitan Kub Gurjeche Magne Vurvi Ami Amso Sumbun Devatan Gurkurtao Magne Vurvi Devak Dinvastao Tachistuti Gaitao Magne Vurvi ताचे मुखार आमच्यो गरजो घालता हूँ आमकां भोक्षणें मागता हूँ आमी दुसऱ्यां पासत मागता हूँ एकलो बरोवपी म्हणटालो मागणें म्हणल्यार एक पूल जें आमकां देवा सोरी पावयता रायट प्रेयर इज द ब्रिज टू गॉड मारिया मागण्यांची वस्तोरी आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा जेन्ना मारिया मागणें करताली तेन्ना बुडवो गाब्रियेल तिका देवाचें आपोवणें दिता आनी ती लान्विकायेन ताका जबाब दिता ही आसा हांव देवाची साखून जावं म्हजे सोवें तुज्या उतरां पोरमणें मागण्या वरवीं आंकवार मारियेन देवाचें आपोवणें मानून घेतलें आपणाक दिल्लो वावर शार्ती पावयलो जिवितान जायते त्रास कोश्टिका भोगूंक पडले पूण मागण्याच्याच पोडान तिणें जैत व्हेलें पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते मनीस मेळटात जाणें मागणें केलें जेजून मागणें केलें जेजून शिसांक मागणें करूंक शिकयलें सिमियांव आना ही देव तेंपलान मागणें करताली आयचे नवेन आमकां मागण्याचे मनीस जावंक उलो करता आमच्या जिवितान आमी कितें शिकूया काय अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगॅदर स्टेज टुगॅदर जो कुटूंब सांगातान मागणें करता तो सांगातान जिवी जियेता पयले सुवातेर कुटुंबाचें मागणें करुया बरोबर तेज करुया मिसान वांटो घेवया कुटुंबान मोग शांती भोक्षणें मागुया दुसरे सुवातेर पर्सनल प्रेयर खासगी मागणें जे भाशेन आमी आमच्या इश्टां बरोबर जाय तो वेळ सारतांव जाय तो वेळ आमी उलयतांव जेजू सोवे आमी वेळ सारुया कारण जेजू आमचो व्हडांतलो व्हड इश्ट आनी तो म्हणटालो एका इश्टान दुसऱ्या इश्टा पासो जीव दिलो हाचे परस व्हड भोग ना जो तर जेजूक आमचो इश्ट म्हूण मानता आमी जेजू सोवें वेळ सारुया आनी तिसरे सुवातेर आमी दुसऱ्या पासत मागुया न्हय म्हजे पासत न्हय म्हज्या कुटुंबा पासत पूण दुसऱ्या पासत दुसऱ्यांकूय जाय त्यो गरजो आसात दुसरे त्रासान पडलेली आसात पिडेन पडलेली आसात तांचे पासत मागुया मोगाड बाबडीनो मारियेन मागण्यान जिवीत सारलें आमी मागणें करुया देवाशी लागीं येवया आनी देवाचें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमी सगळीं वावरुया